बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आयचो विशय सगळे मोज्या बापान मोजे हातान घाल्ले आसा. प्रितीच्या भयणी भावानो, देवाच्या मोगान बोल्लोलो दीस तुमकां आवडेता. पवित्र संस्कारान आजीर आसलोल्या जेजू सांगाताक थोडो वेळ सारूंक आमी हांगा एकठवल्या. सगळे मोज्या बापान मोजे हातान घाल्ले आसा. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्तेले. जेजू एक बरो पूत कसो सदांच ल्हानविकायेन आपल्या बापाचें उतर ताणें मानून घेतलें. बापाच्या उतराक खालतो रावलो आनी बापान जें कार्य ताच्या हातान घाल्लें तें ताणें शांती पावयलें. जेजू जावन आसा बरो गवळी. बापान ताका दिल्ल्यो आमी शेळयो. आपल्या उतरा वरवीं आनी जिविताचे देखींतल्यान बरो चोरो तो दिसपोटी आमकां फावो कोत्ता. तर जेजूचें शिकवण आमी आपणावून ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां कृपा ह्या मागण्या रितींतल्यान मागून घेवया. सगळीं दिमी घालुया. जेजू, देवाचो पूत तूं, आमचो प्रभू तूं. उंड्या रुपान आमच्या सांगाताक तूं आसाय म्हूण भावार्थान सोत मानता. बोडव्याचो होर तुका बोजोन कोत्ता. आख्खे पृथ्वीर तुजी किर्ती गाजता. सगळीं रोचनां तुजी स्तुती गायता. तांच्या ताळ्यांक आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी बोजोण कोत्ता. तुजी किर्ती गाजयता. तुजी स्तुती गायता. ह्या वेळार तुजे मुखार दिमेर आमी आसा. तूं आमचो खरो आनी जिवो देव म्हूण वळखून ह्या वेळार आमी तुका नमस्कार कोत्ता. गीत गावुया A37 वंदन तुका. सर्गीच्या बापा वंदन तुका. साष्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोगोळ कोन आर्गां दिता. तुजो शब्द आयकून दोयर आसा. तुजो मोगोळ कोन आर्गां दिता. तुजो शब्द आयकून दोयर
स्वर्गीच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता तुझो मोगोळ कोण आर्गां दिता तुझो शब्द आयकून तयार आसा तुझो मोगोळ कोण आर्गां दिता तुझो शब्द आयकून तयार आसा. मोगाळ बापा, तुवें आमकां जिविताचो उजवाड फावो केला आनी आयज पर्यान हो दीस पळोवंक आनी तुजो मोग वळखूंक निर्मिलाय. आर्गां तुका जेजू. आमच्या जिवितान आमकां सांगात दितोल्या दर एकल्याच्या भावा भयणीच्या देणे पासत आमी तुका आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. तुवें उदारपणान आमकां जायत्या देण्यांनी आनी शेगुणांनी बोल्ल्यान दिनवास तुका सोवया. बोगसणेच्या मोगान बापा तुवें न्हूच थोड्यांक वेंगयता. बोगोर सोगल्यांक मोगाची ऊब चाखूंक आमंत्रण आनी स्वतंत्रताय दिता. मोहिमा आनी वाखाणी तुका जेजू. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया सर्गीच्या राजाचे गूट सुपुल्यांक उतके केले म्हूण आमी तुका दिनवासता. सगळीं आमची दिनवासनी एक करून देवाक दिनवासूंक गीत गावया. D34 ओतम्या मोज्या गायन कर. ओतम्या मोज्या गायन कर खुशालकायेन उलासन मोजे भितरची येता मोजो देव जीवन जेजू. ओतम्या मोज्या गायन कर खुशालकायेन उलासन मोजे भितरची येता मोजो देव जीवन जेजू. बुकेलो मोजो आत्मो विरून गेल्लो जीव मोजो आयलो जेजू देवतारूक आपूण मोजो प्राण जालो. ओतम्या मोज्या गायन कर खुशालकायेन उलासन
म्हजे भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू दानेले म्हजे काळीज शीतळ उदकाक रावताले सुके बोंचेर पडलो पावस काळीज जाले दादोशी आत्म्या म्हज्या गायन कर कुशलकायेन उल्हासोर म्हजे भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू जेजू म्हजो देव तारक म्हजे भितरची येता म्हज्या ओड्यांत रिगलोले ताचें काळीज दोडटा आत्म्या म्हज्या गायन कर कुशलकायेन उल्हासोर म्हजे भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू ताचे मन म्हज्या मनान म्हजे जिबेर ताचे सोब म्हज्या काळजांत ताचो मोग केदे म्हजे देवले बाग आत्म्या म्हज्या गायन कर कुशलकायेन उल्हासोर म्हजे भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू आत्म्या म्हज्या गायन कर कुशलकायेन उल्हासोर म्हजे भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू देवाचें उतर आयकुया सगळीं उबी रावया मातेवाचें शुभ वर्तमान 11वो अविस्वोर वोळी 25 ते 27. तेन्ना जेजू असो उद्गारलो बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्या बाळकांक उदक्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा अशेंच करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच पोको वळखना बोगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच पोको वळखना बोगोर एकलोच पूत आनी जाका पूत आपले खोशेन बाप दाखोय दीत तींच मनशां. देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार हें देवाचें उतर समजूंक एक गोडणी आयकुया. सिरविदोराच्या हातान सगळी जबाबदारी त्या कुटुंबान दिलोली.
ताका ती आपलीच दूख कशी मानताली. तांकां एक ल्हान भुरगें आसलें. ती त्या भुरग्याक ताचे फुड्यान दवरून वावराक वेताली. एका दिसा त्या सिर्विदोरान आपल्या मोगयाच्या आदारान ताच्या भुरग्याक चोरून व्हेलें. हें सगळें ताणें दुडवाचे आशेक लागून केलें. हे तरेन त्या कुटुंबान दिल्ले जबाबदारेक ते बेजबाबदारेन वागले. तांणी ताचेर दवरलेल्या विस्वासाक घात केलो. सिर्विदोराच्या हातान घातलेली जबाबदारी तांणी अविश्वासीपणी दुडवाचे आशेक लागून आपल्याक दूख कशी मानताली ताकाच तांणी फटयली. आशेक लागून देंवचाराचे ताळणेक बुलोवन आपस्वार्थी तें जालें. पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान बापान आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी विस्वासपणी सगळ्या मोगान मोयपासान काळजीदारपणान काकलुतीन पूर्ण केली. देंवचारान ताका ताळणेन घालपाचो जायतो प्रयत्न केलो. पूण बापाचें एक उतर ताणें तीर सांबाळलें. कोस्ट, दूख, आकांत, मरण ताणें आमचे सोडवणे पासत सोंसले. बापाची वळख एकल्याच सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्या. आपुणूच ल्हान जालो आनी आपल्या कोन्यांनी आमकां करून दाखयलें. प्रिती मोगान वाडूंक आनी बोगसोणें दिवंक शिकयलें. रोगताचे व्हाळ व्हांवल्यार लेगीत एक जाप काडूंक ना. कालतो जालो मोरो पुर्यान कालतो. शुभ वर्तमानान आमी आयकलें. सोगलेम म्होज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. जाणार आनी शाण्या मनशांनी जेजूक नाकारलो. पूण साद्या मनशांनी जेजूक आपणायलो. अशें मोलादीक सोर्गीचे गूट साद्यांक आनी ल्हानवीक मनशांक उतके जाले. जेजू शाण्या मनशांचेर आड ना. पूण जेजू शाण्या मनशाच्या गोरवाक शिटकायता. हें जाणाऱ्याचें आनी शाण्यांचें गर्व तांकां जेजू कडसून पयस दवरता. तांची मनां आनी काळजां बंद करता. जेजूची उतरां आमच्या मनान न्हय
पूण आमच्या काळजान स्विकारूंक जाय. जाणवाय न्हय पूण जाणवायेचें गर्व आमकां जेजू करचो भायर येता. नेणारपण न्हय पूण ल्हानविकाय आमकां जेजूशी लागीं हाडटा. जेजू निमाणें आमकां सांगता की ताकाच पळोवन आमी देवाक वळखूंक पावता. जेजू ही आपली जाणवाय आमकां आपणाक वळखतल्यांक मनशांक उक्ती करता. जेजू आमकां आमी कशीं देवा बापाचे संबंदान जिवंक जाता ताची समजणी आमकां इस्कुटावून सांगता. भावार्थाचे बोटीन बरून आमचें मन आनी काळीज देवाच्या उतराचो उजवाड घेवंक आमकां आपयता. आमचें जिवीत अर्थाबरीत आनी फळाबरीत करूंक ल्हान भुरग्यां परी आमचो खोल विस्वास जेजूचेर दवरून ताच्या सांगाताक आमी चलूंक वावरुया. गीत गावुया R38 तुज्या हातान. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना परवासो. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना परवासो. जेजू तूं म्हजो जिवो, अमरो जिविताचो. तारक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं म्हजो जिवो, अमरो जिविताचो. तारक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. पातकी रचनेक तूं चलयताय, तूच म्हजो राजा. कुरपाक लोट उपड वांटाय, देवीक जिवितान भरताय. पातकी रचनेक तूं चलयताय, तूच म्हजो राजा. कुरपाक लोट उपड वांटाय, देवीक जिवितान भरताय. जेजू तूं म्हजो जिवो,
अमृत जिविताचो तारक तो आत्म्याचो गोवत सोडवणेचो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तो आत्म्याचो गोवत सोडवणेचो आता आमची थोडी मागणी देवा फुड्यान घालुया. एका मागण्या फाटल्यान आमचो सबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. आमी समाजान जियेतना दोर एका घोडितांनी जेजूक आमचो माज करूंक आनी बऱ्या जिविताची वाट सोदून काडूंक उजवाडीत काळजा मोनाची आमची वाट जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची सेवा करतना धर्मा विशीं कसल्योच आडखळी आनी फुटी घालिना जावं पूण सगल्यांक आपलो धर्म पाळूंक सोंपेपण तांणी दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. भुरगीं जावन आसा गिरेस्तकाय. ही गिरेस्तकाय आमी देवाच्या आदारान मोगान सांबाळूंक आमकां सोण एकल्याक कृपा मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जायतीं भावां भयणी पिडीन कोश्टवतात. थोडीं हॉस्पिटलांत जाल्यार थोडीं घरा लागीं. जेजू ताका तुजो पेकोणेचो हात लाय म्हूण मागता. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयले मागणे म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.